करू पाला तंका एखादे घड़ियाल जाए तंका दिसता घड़ियाल जाए पप्पा म्हाका मात्र मुस्कुराना जायना कित्याक बारीकसो एक लोन काडलो गोल्ड लोन बायले मागून बँकेन दवरून लोन काड त्या लोनाचे आयज फारीक करूंक पावना कित्याक भुरग्यांची गरज आसता वॉन्ट्स आसता न्ही आमचे कितलेशे गरज आसता फक्त हांव लोनच तो फारीक केलो न्ही भुरग्यांक आसता तो दोग भुरगीं मागेली बायल आहा हांव आसा आवय आसा हेंकांय कशें पळोवपाचें 15,000 पॉसिबल ना आनी आयज्या कोरोना टायमार तर सामकें वाट लागला कित्याक बाबा कोणाली एक नंबर प्लेट घालतलो म्हळ्यार तूं तपासता जायना कित्याक कोणी येना आतां असली परिस्थिती आहा म्हणटकीर सांगता सांग वायट दिसता की दोळ्यांत दूख येता म्हणटले पूण ताका लागून हांव म्हणटा सरकारा कडेन मातशें रिक्वेस्ट करता की आमचें जाता तितलें बेगीन कितें करचें म्हळ्यार मना समाधाना सारकें एक लोन काडटलो जाल्यार पसून आमकां आयज पडपा येना कित्याक लागून आमचे कडेन सॅक्युरिटी ना कसली आसा कसली सॅक्युरिटी ना आमकां आं नमस्कार पळयलें तुमी हेचे फाटी म्हणटाले सीएम की आमकां कोणी तरी फुसलायला आमकां कोणी तरी हे करपाक लायला ना तशें ना आयज प्रत्येकाक खबर आसा प्रत्येकाच्या तुमी पळयलें तेजी परिस्थिती कशी आसा बाकीच्या टिचर्सांची परिस्थिती हेच्यान वर्स्ट आसा म्हणूनच आमकां ह्या आझाद मैदानाचेर बसचें पडलें आमकां कसलीच उमेद ना हांगा बसपाची आनी नाका कारण हे जे सगळे तेंची दोग दोग तीग तीग जाण भुरगीं सोडून हांगा बसला आयज 10वो दीस म्हणजे मदलो जर दिवाळीचो काळ जर तुमी सोडलो जायत जाल्यार आयज हो आमचो 10वो दीस मदीं सोडली जाल्यार कित्याक हेच आशेन बसल्यात की सरकार एक ना एक दीस आमकां करतले आनी हें सांगलें तेंच्यान बेश्टें बसूं ना हें तेंच्यान पयलीं एश्युरंस आसलें तेंचें की आमी तुमकां कितें तरी करतले हो इन्क्रिमेंट सोडून ना इन्क्रिमेंटाचे आमचे डिमांडूच नासलो हो सोडून म्हणून सगळ्या टिचर्सांची परिस्थिती पळयात तांकां पी एफ ना लोन फॅसिलिटी ना सी सी एल ना आनी 15,000 आतां तो 25 म्हणटा 25 हांव तरी म्हणून 25 कंपेर टू 15 ओनली कित्याक 3-4 वर्सां फाटीं 15 आनी आतां 25 पयलीं तेन्ना 75 ते 80 रुपया पेट्रोल आसलें आयज 100 आसलें सो तेणी 25 जायना म्हणून आमी कितें म्हणटा आमकां एक स्केल तरी लाय रेगुलरायज करपाकूच जाय कारण परत परत हांव तुमकां कित्याक सांगता की बाकीच्या स्टेटीन केलां मागीर बाकीच्या स्टेटीन तांकां उमादेवी जजमेंट लागना आनी आमकांच कितें ना आमी थोडे आसा म्हणून आयज आमच्या एक टिचरान मुद्दम उत्तर गोंयाचे खासदार आनी केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ फोन केलो आनी म्हटलें तेणी की आमची परिस्थिती कोणाकूच दिसना लास्ट कोणूच ना आमकां आनी तेन्ना तेणी हांगा ब्रांगाज जे हॉल आसा तो कितें तरी प्रोग्राम आसलो त्या हॉलान आमकां आपोवन व्हेले आपूण पावलो आझाद मैदानार येवं शकना सॉरी म्हण पावलो हांगा येयात आपूण तुमकां तुमचें कितें आसा तें आपणाक खबर आसा ऑलरेडी पूण तरी सुद्दां आपणाक तुमकां मेळपाक जाय ब्रांगाज हॉलान येया आमी ब्रांगाज हॉलान गेलीं आनी आमी तांकां सांगलें की तूं आनी आमचो एक 4 जणांचें डेलिगेशन घे आनी सीएमाक व्हर तेणी ते एक्सेप्ट केलें तेणी म्हणलां की फाल्यां पर्यंत आपूण तुमकां सीएमा कडेन व्हरतलो आमची सरकारा कडेन कारण कितें सरकारा कडेन हीच मागणी आसली त्या श्रीपाद भाऊक सुद्दां खबर आसा हो आमी जे आसले ते 4-5 वर्सां फाटी तांकां सांगताले एटलिस्ट गोंयान जायना सेंट्रला कडच्यान कितें तरी आमकां इम्प्लिमेंट करून दी तो पर्यंत आयज पर्यंत कांय जावंक नासलें ते म्हणटाले की जातले गोंय सरकार आमचें करतले हो नवो सीएम हा कितें करतलो पूण आयज पर्यंत कांय जावंक ना म्हणून आमी तांकां सांगलां कारण कशें आहा आयज जी परिस्थिती आमचेर आहा ती सामकी वायट परिस्थिती आहा आमकां फ्युचर फुडें आमकां डार्क दिसता काळोख दिसता आमकां खबर आहा हें इलेक्शन जाले उपरांत आनी कांयच जावचें ना आनी 4.5 वर्सां लागतलीं जे आनी कितें तरी इन्क्रिमेंट जावपाक किंवां आनी कितें जावपाक तो पर्यंत आमीय जाणटे जायत वयतले कारण आयज जे 35-30 आसा ते 40 पावतले 35 आसा ते 40 पावतले 30 आसा 35-40 आसा ते 45 पावतले आनी ऑप्शन ना आमकां आनी फिजिकल एज्युकेशन आसल्या कारण आमकां आनी कांय करपाकूय मेळना आनी कांय ना सो म्हजे रिक्वेस्ट आसा आजुनूय सीएमाक ऑनरेबल सीएम चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक तेणी हे एज अ ह्युमॅनिटी ग्रावंडार विचार करचो टिचर बेश्टे बसले ना आमकां उमेद ना आनी ही जर तूं रेगुलर करूंच शकना जाल्यार तात्पुरतें आमकां स्केल लाय आमची मागणी ती आसा एटलीस्ट स्केल लाय जेणे करून आमचे पी एफ वचून या आमचे लोन मेळुना सी सी एल मेळुना जशें म्हणटा तसो तो लोन गोल्ड धरून लोन काडला लोन भरपाक जायना कसो भरतलो 15,000 दोग जाण भुरगीं पोसतलो ते लोन भरतलो काय स्वताचो खर्च करतलो ही अत्यंत वायट परिस्थिती जी आसा ती आज क्वॉलिफायड टिचर्साची आसा आनी हांव इतलेंच तुमकां थँक्यू म्हणटलो की तुमी बी वेळोवेळी आमकां हॅल्प केला आनी म्हाजें मागणें आसा हांगच्यान गोंयच्या गोवर्मेंटाक सरकाराक की आमचो अंत पळोवचो न्ही
कारण आम्ही टीचर म्हणून आम्ही हे सायलंट बसल्यात. आमकां सांगतात लोक भायल्यान की हांगा बसून कांय जावचें ना, बट आमी ते काम धरला की हांगाच बसून करतले, हांगा बसतले आनी हांगच्यानूच करून घेतले अशें ठाम धरला. आमकां ते वायलंस करपाचें ना, रस्ता रोको करपाचें ना, आनी जर जायत ना आनी दोन तीन वर्सां दोन तीन दीस पळयतले आनी जर जायत ना जाल्यार फुडें विचार करचो पडटलो. टिचर्सांच्या सगळ्या एक मतान अशें आसा की सद्या तरी आमी हांगा बसचे, फाल्यां पर्यंत भाऊन सांगला भाऊ पर्यंत कितें उरून करता तें पळोवचें आनी तेजे उपरांत जें कितें आसा तें आमी ठरोवया. सगळ्यांचें एक मतान हें जालां, कोणी तेंकां एकट्यांक कोणें करूं ना, सगळ्यांचें मत आसा की आमचो जो रायट आसा तो आमकां मेळपाक जाय आनी तें आमी मेळयतली. हय, सीएमान कितें सांगलें, ती ऑर्डर दिल्ली तेन्ना आमी परत परत तेंच सांगचें पडटा. सीएमान ऑर्डर दिल्ली आनी आमी म्हटलेले आमचो हो डिमांड नासलो, तरी सुद्दां आमी तुमकां रिस्पेक्ट करता म्हणून आमी ती ऑर्डर घेता आनी आमी परत उलोवया म्हटलेलें, तेणी डिस्कशन करुया म्हटलें, पूण आमी कंटिन्यूस तेंच्या पीए जो आसा तेच्या कंटिन्यूस कम्युनिकेशन करता तेजे कडेन, बट तो म्हणटा सर बिजी. आज 8 दीस मायज जावन गेले म्हणून आमी ते आमकां हो स्टेप परत घेवचो पडलो, कारण आमकां कोणूच रिस्पोन्स दिना जालो म्हणून हें आमी ठरयलें. आमी तेन्नाच म्हटलेले हो टेम्पररी होल्ड करता, आमी फुडें उलोवणी बरी जाली पॉझिटीव जाली जाल्यार आमी डिसकंटिन्यू करतले, जावना जाल्यार आसा तशें कंटिन्यू करतले आनी तेंच आमी केलां. हय, स्ट्रायक आसतलोच तसो, आमच्यातले 4 जाण कोणी वयतले तेज्या बरोबर, थंय जर पॉझिटीव कितें जालें जाल्यार डिसकंटिन्यू जातलो, नाल्यार नॅगेटीव जर कांय आश्वासन ठोस अशें मेळना जाल्यार कंटिन्यू उरतलो. खुबशे स्कुलांनी ड्रॉइंग टिचर्स बीन आसा पळय, म्हणजे तेंच्या जाग्यार ड्रॉइंग शिकोवपी, विज्ञान मागीर बाकीचे मॅथ्स अशे शिकोवपी सब्जेक्ट ड्रॉइंग शिकयतात, तेन्ना पोस्ट वेकंट आसा तेन्ना ते भरिनात, तेजेर तुमचे कितें म्हणणें? आमी तेच सांगता सरकाराक, जे आमकां सुद्दां आयज कशें आहा, आमी हांव फिजिकल एज्युकेशन पूण हांव हिस्ट्री शिकयता, जॉग्रफी शिकयता, तशें सगळे टिचर हिंदी शिकयता, इंग्लीश शिकयता, मॅथ्स शिकयता, सायन्स शिकयता, हे टिचर कितें स्किल्ड टिचर, हे ते स्पेशल टिचर ड्रॉइंग शिकोवपाचे, तेच आयज कशें करता, बाकीचे जे सब्जेक्ट टिचर आसा ते ड्रॉइंग घेता, आतां ते कितले पर्यंत न्याय दिवंक शकतले त्या सब्जेक्टाक, ते त्या डिपार्टमेंटाक खबर आनी त्या टिचर्सांक खबर ना, जाल्यार हे स्पेशल फिल्ड म्हूण कित्याक केला? फिजिकल एज्युकेशन कोणी घेता आसलो, आर्ट कोणी शिकयता आसलो, सायन्स कोणी शिकयता आसलो, पूण तशें ना, त्या त्या फिल्डान स्पेशल टिचर म्हूण केला, ताका लागून आमी ते हें करता की आज रेगुलर टिचर सेम काम करता आमच्या बरोबर, तो रेगुलर टिचर घेता 1,90,000 आनी आमी 15 आनी आतां 25 म्हणटा, 25 खंय आसा आनी बाकीच्यो कांय फेसिलिटीज ना. सो हें जावचें न्ही, हें खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी आमकां जो न्याय जो दिवपाक जाय तो दिवपाकूच जाय. आमकां जे आयज इतलीं वर्सां आमी 10 ते 12 वर्सां कॉन्ट्रेक्टाचेर काम करता, आमच्यान आनी फुडें कॉन्ट्रेक्टाचेर विदावट कसलीच बेनिफिटा शिवाय काम करपाक जावचें ना. आयज म्हारगायेचें आयज जग चल्लां कशें, एज अ टिचर प्रोफेशनल म्हूण आयज लिवींग स्टँडर्ड आमकां कशें दवरलें आमी. कितले दिसांची मुदत दिता? आनी एक सांगपा म्हळ्यार हांव एक प्रायवेट स्कुलान शिकयतालो, 4 वर्सां हेजेर शिकयलें, म्हळ्यार कशें कॉन्ट्रेक्ट बेजीस शिकयलें, म्हळ्यार तो फिक्साप आसलो पोस्ट. तेन्ना 3 वर्सां म्हाका फिजिकली हँडिकॅप आशिल्लो, म्हणटा आमच्या आर्ट टिचर कोण फिजिकली हँडिकॅप नासलो म्हणून तो 14 वर्सां तो म्हाका कन्फर्म जावपा आसलो. त्या टायमार NOC दिली जाली डिपार्टमेंट, म्हणपाक लागली तुमकां आर्ट टिचर मेळना, पूण एक्चुली हांव ज्या पोस्टार आसलो तो पोस्ट कितें जालो, रिटायर जावन तो आर्ट टिचर रिटायर जावन हांव गेल्लो त्या पोस्टार, आनी मागीर 3 वर्सां फिजिकली हँडिकॅप हें जाता म्हळ्यार हांव आसलो थंय 14 वर्सां जेवण फिक्स करपाचो. त्या टायमार डिपार्टमेंटान आमी येयले हांगा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान, त्या तेमी सांगले, तेमी म्हळ्यार आमचो जो पळय डायरेक्ट हो आसलो स्कुलाचो जो मेन, ताका सांगलें तेमी कितें, आमी तुमकां बाकी खंयचो सब्जेक्टार ड्रॉइंग टिचर दिना, म्हळ्यार कित्याक लागून अशें म्हणून विचारलें जाल्यार ना तुमकां मेळना, म्हळ्यार जर आसलो तो पोस्ट करून काडून उडयता आनी सब्जेक्ट टिचर दिवपाक रेडी आसा म्हळ्यार आमकां आर्ट टिचर तुमकां कित्याक नाका कॉलेजी बंद करा. हां, जाल्यार हांवें मागीर म्हणलें, सर म्हणलें तुमी आतां अशें म्हणटा जाल्यार एक फायन आर्ट्स कॉलेज गायला, आं ती फायन आर्ट्स कॉलेज बंद करा, कित्याक तेतूंतल्यान थोडेशे आमची भुरगीं आसा ते कितें म्हणटा हय आपूण थंय वयतलो आनी आपूण आर्ट टिचर म्हूण लागतलो, पॉसिबल ना. हय हय, आनी वयल्यान आतां नीव केला, MFA स्टार्ट केला, मागीर तेजी फुडली शिक्षण केला, म्हळ्यार म्हाका एक सांग, तुमी जर इतली सगळीं करता ती आर्ट कॉलेज कित्याक दवरला? कारण म्हाका अपेक्षा आसली हांव खंय तर टिचर आवयचें सोपान आसलें आर्ट टिचर, पॉसिबल ना, जाय न्हू तें. आनी आमचें मार्केट अशें आसा की एक आर्ट टिचर येवन आपणें कितें बारीक बारीक कितें करतलो, कोणा बोर्ड करतलो, आज डिजिटल जालें सगळें, कितें कोण पोट भरपाचें, डिजिटल शिकपाचें म्हणून थंय फायन आर्ट्साक गरज ना. आमी तें वचोन करपाचें खंय,
आमचे बेस्ट आता बेस्ट इंस्टिट्यूट कसले असता कंप्युटर एज्युकेशन तेतून शिकून आमच्या कडेन फायन आर्ट्स गरजच ना आमकां कित्याक करूं जाय फायन आर्ट हांव फक्त आर्टाची उलयता जाल्यार तशें बी पी एड केल्लें आसा आमगेलें तांकां बी सेम प्रॉब्लम आयज आर्ट टिचर एक बारीक नंबर प्लेट तरी घालूंक शकता बी पी एड टॅक हें कितें करतले पी ए टिचर कितें करता इंस्टिट्यूट हें घालतले कोचिंग क्लासीस घालतले पॉसिबल ना ताका लागून सांगता एक तर दोन कॉलेज बंद करा आनी मागीर करा तुमी प्रत्येक वर्सा 40-40 भुरगीं पासआउट करून धाडटा तुमी खंय काम करपाचें कितून काम करपाचें इंस्टिट्यूट हें घालीत कोचिंग क्लासीस घालीत बसपाचें आनी भुरगीं मेळटा खंयचें आमकां पॉसिबल ना हें वायट दिसता म्हाका कित्याक म्हाका आर्ट टिचर आसलो 12 वर्सां एक्सपिरियन्स अजून कांय ना कित्याक म्हणून गरज ना शिक्षणाची झक मारा तुडे उडया तें बंद करा कॉलेजी वेल्यू ना जाल्यार ना वेल्यू ना आयज नंबर प्लेट घालून गेले आमी आपयली नंबर प्लेट पोटो भरताले आयज तेमी प्रेसींग म्हण कितें केलें प्रेसींग नंबर प्लेट केल्यो आमी कितें जोडपाचें प्रेसींग आमकां पॉसिबल आसा आमकां एक लोन फारीक करूंक जायना आनी मोस्टली खंय चडटली आनी आमकां मेळटा तें सरकार टेंडर काडटा तेंगे कोण कोणाक दिता आनी आमी पळय गोंयान बसशेळ आनी भायल्याच्यान बॉम्बेच्यान आनी कर्नाटकाच्यान मशीन हाडटा आनी हांगा प्रिंटींग करताय पोटो भरताय ते भरताय आमी करनाय ताका लागून सांगता आमकां कन्फर्म करूंक जाय गरज आहा आमकां